काम करता विश्वास गणेश भवन. आणि आज तुका कितें इन्फॉर्मेशन बी दिलें कितें केन्ना काय ना काल सांजचे पुलीस दिलं कालीकर म्हणले आता कालीकर करता आणि काय ना म्हाका कोणी काय सांगू ना पयलीं तेजे पयलीं कोणी म्हाका कांय सांगू ना. पूण आतां फुडें वचपाचो खंय तूं कितें बी आय फुडें काय ना गांवन वचपाचें आनी काय ना पयलीं कितें टायम दिले कितें करता तेवढे जावपाक आतां ऑलरेडी कोणी विचारलें ना म्हणटा मागीर पळया म्हणटा खंयचे शॉप पळयलें आनी दुकान कितले वर्सां जाले म्हण चलयता तूं हें हॉटेल 20 वर्स जाले सद्या 20 वर्सां आतां आज 22 वर्सां जाली 22 वर्सां तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन बी आसलें आमकां कांयच इन्फॉर्मेशन ना हे सगळें जालें तेंचे सडनली पयलीं ते इल्ले पूण आमच्या वांगडा उलय नासले ते आपुणूच येवन कितें टेस्टींग केलें आनी कितें केलें वयर व्हरून नोटीस मारल्या 1 वर्सा पयलीं आनी आतां हे कितें केलें तें आमकां तेच्या बद्दल कांयच खबर ना तेच्या उपरांत मागीर आमी आतां लेटर बी केल्या म्हणल्यार ताका बी धाडल्या नोटीस ओनराक फुडें कितें तुमचें फुडें आतां कितें त्या सरकारान पळोवपाचें आमच्या कितें आनी काय करपाचें तें पूण तुमकां कांय आतां सद्या कांय सांगूंक ना कांयच ना अजिबात ना हे आतां सडनली सगळें जाल्यार ते सामकें एकदम सडनली कसलेंच इन्फॉर्मेशन ना आमकां हांव डायरेक्ट पुलीस येवन सांगपाक खाली कर म्हणून पुलिसांनी आमकां कांय सांगूंक ना पुलिसांनी आमकां चालिल्लें विचारलें तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन कितें मेळ्ळें आमी सांगलें आमकां इन्फॉर्मेशन कांयच मेळांक ना कसलेंच मेळांक ना मागीर ते वगैरे वयले आनी गेले ते आतां फुडें तुमी कितें तयारी बी केल्या पळय आतां हे बाकीचे सगळ्या बरोबर तेंच्यांनी आतां कितें ठरयलें त्या प्रमाणे मागीर करतले नायनान येयल्ले आमचे शॉप 66 येयल्ले 69 हॉटेलान आमी पावले पूण अशें आमकां दिसता की हे आमकां अन्याय केले कशें दिसता की आमकां सांगनासतना लास्ट मुमेंट हायकोर्टान ऑर्डर हाडून आनी आमकां आतां रस्त्यार उडयल्या कशें दिसता की आमचे कडेन आनी कांय उपायच ना आमचे कडेन ना घर आहा ना कितें दुसरें आमचे वेवसाय आहा बिजनस ना आमचे कडेन पयशे ना आमकां अशें दिसता की आमकां खूब अन्याय केले अशें दिसता आमकां तूं हांगा जल्माक येयल्लो हेच बिल्डिंगेन आनी हांव जल्मान येयल्लो हेच बिल्डिंगेन आमी भुरग्याच्या भुरगेपणासून व्हडल्या हेच बिल्डिंगेन जाल्लो पूण आयज तुका आतां वचपाक खंय ना कांय म्हाजें आतां कांय ना म्हाजे कडेन हांव आतां रस्त्यार पडलेलो आसा कितें करचें आतां तुमी विचार करात तुमकां ओनरान बी कितें रायट्स बी कितें उलयलें डिस्कशन जाल्लें ना कांयच दिवना आमी चिंत्ताले की ओनर आमकां कितें सांगतलो काय उलयतले म्हणून सो वी आर ऑल रेडी टू टॉक टू हिम sitting across the table. But unfortunately, he has taken the call directly from the High Court and told us to vacate within 2 weeks. And that is now it has become just hardly 2-3 days. आता 2 दिवसात 3 दिवसा भितर आमी कशी वेवस्था करतले हे म्हाका आतां काय तितलें येयना तकलीच चलना आमचे आतां सगळ्याचे फॅमिली तुज्या आयदनां बी शिफ्ट करपाक तुका कितले दीस म्हणजे टायमींग इज इनफ एड्युकेट टायम इज देर No, it is not given adequate time, na? Adequate time is not given. We have no time, place to stay now. I have no other options. This was the only flat where I and my brother used to stay, with the family used to stay. We have no other flats with us. So we are all on the street. born in I was born in February of year only. From childhood, I was born over in this building. I आता brought फुडें up कितें this building. आता फुडें कितें तुमची तयारी आता सध्या म्हाका काय लक्ष येना कितें करपाचें म्हणून आय एम टोटली ब्लँक नाव द ओनली आय फील इट इज वी हॅव डन injustice to us. They're not giving any particular time at least. We were ready to sit across the table and discuss with the Nevgi. So what shall be done, what should be done. We were ready and we are still now also ready to talk to him. There is no issue on all the tenant side. I can assure you that all the tenant side we are ready to talk. पण ओनर फुडें आयलो सद्या ना काय देवना अजून सकाळी येऊन गेलो काय बट मीट येवन गेलो बेश्टो येऊन गेलो